प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या सेवा धर्मांचो विशय भाग्यवंत आंतोनीचे मोजतीन वचात पवित्र आत्म्यांच्या बळान जेजूक सोमी म्हूण परगोट करात. आयज पवित्र सभा किरीत भाशेन पवित्र आत्म्यांची दोबाचीक परब पाळटा आनी हे परबेथावन जेजूचे मिसांव सोपाडटा. तर प्रितीच्या बाबा भयणांनो, जेजू वचो ना जाल्यार आमकां शारोती मेळचो ना म्हूण जेजू सांगतालो. जेजू बापाच्या उजव्या हाताखाल बसलेलो आसा आनी जें ताणें आमकां सांगलां, हांव तुमकां शारोती पाठयता, तो शारोती प्रितीच्या बाबा भयणांनो पयलो आमकां बावतिजमा दिसा फावो जालो. जरूय आमचे अस्कोतायेक लागून हो आत्मो आमचे भितर जागृत जावंक ना, पूण जो पवित्र आत्म्यांच्या मार्गदर्शना प्रमाणे देवाचें उतर सांबाळटा, देवाचे सुमूर्तीक पाळो दिता, तो देवाची तत्वां, देवाची मूल्यां सजमूक पावता. आनी हेंच कितें प्रितीच्या बाबा भयणांनो भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितान घडटा. देवाक पयलो वयलो जागो दिलो, आपणाकूच रिकामो केलो आनी देवाचे कृपेन, पवित्र आत्म्याचे कृपेन ताची वाड जाली. तो आत्मीक जिविताची मूल्यां सोजमूंक लागलो आनी हें सोजमून घेवन ओगेपणान तो देवाचें उतर दुसऱ्यांक परगोटूंक लागलो. आनी अशेंच एका दिसा प्रितीच्या बाबा भयणांनो घडटा. तो भायर पासेक भायर सरता आनी चलता चलता रस्त्यार जोखमी जाल्लो ताका एक मनीस दिश्टी पडटा. आनी ह्यो जोखमी जाल्ल्या मनशाक पळोवन ताका ताची काकळूत दिसता, दया दिसता. देखून ताचें मन जालें आपूण ताका आदार दितलो म्हूण. आनी तेच घडयेर प्रितीच्या बाबा भयणांनो बैल गाडो घेवन एक मनीस पासार जाता. ह्या मनशाक तो म्हणटा, मातशें राव, म्हाका आदार कर, ह्या मनशाक मदत करूंक. आनी तेन्ना हो बैल गाडो घेवन वेतलो मनीस म्हणटा, म्हज्या बैल गाडयान मेल्लें मोडें आसा. प्रितीच्या बाबा भयणांनो बैल गाडो घेवन घरा पावल्या उपरांत तो पळयता बैल गाड्यान ताचो भोव मोगाचो पूत आसलोलो. जी उतरां तो उद्गारलो, ती उतरां ताका पळोवंक मेवली. ताचो जिवो पूत मेल्लो त्या बैलगाड्यान ताका दिसून आयलो. आपलें पातोक तो रडटा, दूख धरून दावी दावी भाग्यवंत आंतोनी सरशी येता आनी म्हणटा, म्हजें सवें पातोक घडलें दुनिया, हांवें तुका सोत सांगचे बदलेक फोट मारली. म्हजो जिवो पूत ह्या बैलगाडयान आसलोलो, तो मेल्लो म्हाका दिसता. आनी तेन्ना भाग्यवंत आंतोन म्हणटा, तुज्या पातकाची तुवें दूख धरली म्हणटोच तुजो पूत नव्यान जिवो जावं. आनी तो पूत नव्यान जिवो जाता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो जाप काडिना, पूण शब्दाची पदवी दाखयता. शब्दाक बळ आसा, शब्दाक शक्ती आसा, हें आमकां खंय पळोवंक मेवता. म्हणणेच्या त्या पुस्तकान बरयलोलें आसा, 18वर वळ 21वी, जिवीत आनी मरण जिबेन आसा. हें कितें तो ह्या मनशाक सिद्ध करता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो क्रिस्तांव कशीं आमी एकामेकाक पावोंक जाय. कित्याक पावोंक जाय? प्रितीच्या बाबा भयणांनो आयज पवित्र आत्म्याची परब पाळटा म्हणटोच पयलो हेतू जावन आसा आमच्या जिविताचो, आमी आमच्या आत्म्यांचो सांबाळ करूंक जाय. मेले उपरांत जोडटेक उबे रावूंक जाय आनी देवाचे नदरे मुखार मानवल्ली जावन ह्या संवसारान हांवें वावर करूंक जाय. ह्या मनशान देवाची जेजूची दुसरी समूर्त, जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर, हें पाळूंक तो एके भाशेन विसरलो. त्या मनशाक आदार दिवचे बदलेक तो आपलें पावल फाटीं घेता. पूण आतून जाप काडिनासतना त्याच देवाच्या बळान ह्या मनशाच्या दोळ्यार आयलोली साय काडून सोत ताका शिकयता.
प्रेदिच्या बाबा भयणानो, हेंच कितें करूंक देवाचें उतर आमकां आपयता. आनी हे भाशेन जेन्ना आमी आमचें जिवीत ह्या आत्म्यान भरलोलें बांदून हाडटा, तेन्ना ल्हान ल्हान वस्तूंतल्यान देवाक परगटूंक, देवाच्या उतराक जिवें करूंक आमचें मोदें खरोच हो पवित्र आत्मो आसा म्हूण आमी सिद्ध करता. दुसऱ्या सवें हुस्को भाग्यवंत आंतोनीन दाखयलो हें आमकां पळोवंक मेवता. आदल्याय कोरारान प्रितीच्या बाबा भयणानो हें दिसून येता जायते सुवातींचेर जुदेवांची सुमूर्ती पोरख्यांक तुमच्या घरान बिराड करूंक दियात, येवकार दियात. आनी हें तुमी करीत जाल्यार तुमी थारोण जोडटल्या. दुसऱ्या सवें हुस्को आदल्या कोरारांतूय पळोवंक मेवता. हांव कित्याक सांगता, जुदेव फकत चिंताले तांचेंच थारोण जातलें म्हणून, पूण नव्या कोरारान जेजू उदेशी कोण जेजू सोरवंडार म्हूण मानून घेता आनी ताच्या उतराक पाळव दिता तो थारोण जोडटा. हें आमकां जायते सुवातांचेर पळोवंक मेवता. किरीत भाशेन ज्या केव्हान जेजूचेर बाबाड दवरलो त्या ओत्मीक जिविताक एके भाशेन आपणें येवकार दितलो आनी आपलें जिवीत नव सरून जेजूक तो सांगता, चौपेट जांकां हांवें फटयल्यात ना गोयल्यात तांकां हांव परतून दितलो. हेंच तें पवित्र आत्म्याचें जिवीत. हे भाशेन तो देवाच्या उतराक गोवाय दिता, देवाचें उतर परगट्टा. पातकी गातकी आत्म्यान बदलल्या जिविताक वेंग मारता. इतले शेकडे पासार जाले जियेलोलो, पूण ताचो आत्मो आयज पासून जिवो आसा. ताचे विनोतीक आयज पासून मोल आसा. देखून भावार्थान आमी ह्या पवित्र जाग्यार जमल्या ताचे विणवणेचो एके भाशेन लाभ घेवंक, ताचे मोजतीन हांव जें कितें मागूंक आयलां तें म्हाका मेवतलें म्हणून हो बरो वसो आसा. आनी हांव हें मागून घेतलोय जाल्यार म्हजें जिवीत भाग्यवंत आंतोनी सारकें जावंक जाय. हांवें म्हाकाच रिखामो करूंक जाय. हांव परतून परतून म्हणटा रिखामो. ह्या आधुनीक काळान मनीस गर्वान जियेता, आपल्या व्हडपणान जियेता. देवाक पयलो वयलो जागो ना. हांव म्हजो देव सोमेस्तांचो असलें धारून घालून जियेता तेन्ना भाग्यवंत आंतोन आमकां उलो करता. दुसऱ्या सवें हुस्को दाखोवंक, जावं आमच्या कुटुंबान जावं आमच्या शेजार समार्या सवें दुसऱ्या सवें. आनी अशें आमी आमचें जिवीत जियेता तेन्ना देवाचें उतर आमी पाळटा, तें जिवें करता. तो जेजू ह्या संवसारान ना, पूण आपल्या उतरा उदेशी तो आमकां हाजीर जाता. तर प्रितीच्या बाबा भयणानो, आमची अस्कोताय ओळखून घेवया. सोबार तरेन देव आमकां वेगवेगळे तरेन संदी दिता. जेन्ना कश्ट तुका अनुभवूंक मेवता तेन्ना तुवें देवाचेर शीण केलाय, ती घडी देवाक विस्वाशी रावून ताका परगटूंक. आनी जेन्ना असलें भाग तुका मेवता तेन्ना हेब्रेवांक बरयलोले चिठीन तोयेंच देवाचें उतर म्हणटा. जांकां हांव म्हजीं भुरगीं म्हणटा तांकां हांव शिक्षा लायतां. हें दूख ओ कुरीस व्हरूंक हांव किरीत भाशेन तुका दितां. दाखोड करूंक ह्या ओरोण्यांच्या त्या घडयेन ओरोण्यांचो अनुभव हांव म्हणटा. ती घडयेर तुका दिसता देव तुज्या सांगाता ना, सगल्यांनी म्हाका सांडला. ती घडी किरीत भाशेन देव तुज्या बागा आसता. तर प्रितीच्या बाबा भयणानो, हें सगलें सजमून घेतलें हांव जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याची गरज. हें सगल्या भाग्यवंतांच्या जिवितान घडलें, आंतोनीच्याय जिवितान घडलां जायत. कित्याक मादर तेरेसा म्हणटा, जेन्ना असलो तो अनुभव मेवता देवान तुका सोडला दिसता, खरेंच कोणूच म्हज्या बागाना, पूण तोच पवित्र आत्मो म्हाका भितरल्यान बळ दिता. ताका विस्वाशी राव. कित्याक ह्या देवाक तर हांव विस्वाशी रावतलो जाल्यार ताचें उतर हांव म्हज्या काळजान बाळगितलो आनी नियाळटलो. जे भाशेन ती रक्तपात जाल्ली ओस्तोरी आपल्या मनान म्हणटा, ताच्या आंगोस्त्राक हांव हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. प्रेदिच्या बाबा भयणानो, हो तिचो भावार्थ तिका कुडीची पेखवणी घेवंक आदार दिता. हें आमचेय सवें जातलें. म्हज्या जिवितान दूख आयलां,
देव तें दूख पयस करतलो आनी जोबा भाशेन म्हाका सोबार देण्यांनी परतून नेटयतलो. म्हज्या आदाराक तो येतलो. जेजून आमकां किरीत भाशेन बासावणी केल्या. भिवू नाका, हांव तुज्या बागा आसा. तोच देव आपल्या उतरांतल्यान इजायस प्रवाद्या उदेशी म्हणटा, एक आवय बापूय तुका सांडीत पूण हांव तुका सांडचो न्हय, कित्याक तुजें नांव हांवें म्हज्या आतार कांतयलोलें आसा. हें सगलें तर हांव म्हज्या काळजान नियाळटां बाळगितां जाल्यार हांव म्हजें जिवीत सुदारूंक, ओत्मीक जिविताच्या तत्वांनी चलूंक हांगा बोळ घेता. पूण हें करूंक प्रितीच्या बाबा भयणानो जायतें अवघड, आयकूंक सोंपें. पूण जेन्ना तूं ह्या जिविताक वेंग मारताय तेन्ना देव तुका केन्नाच सांडिना. देव केन्नाच तुका निराशी जावंक दिना. तोच देव तुका खालाय पडोंक दिना. तो देव तुका लोचेक पडोंक दिना. आनी तेन्ना प्रितीच्या बाबा भयणानो तुका थावें जाता. तुजो रोचनार देव तुज्या बागा आसा आनी तुका उखलून दवरता. असलो अनुभव तुका फावो जाता. आनी तेन्नाच आमी देवाक कश्टांतल्यान त्रासांतल्यान ज्या बेसा प्रमाणे देवान आमकां आपयल्यान हें जिवीत जिवंक, जावं आवय जावं भुरगीं जावं गोरकार हें सगळे हे तरेचें जिवीत जिवंक तोच पवित्र आत्मो तुका कृपा आनी बळ दिता. आमची अस्कोताय ओळखून घेवया, कित्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शना प्रमाणे आमी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक ना. तोच जेजू जो भाग्यवंतांक ही कृपा बळ दिता तो हे वेदीर येतलो. हेच कृपेन आमकांय नेटोय म्हूण ह्या मिसा बेठीन कोतकोत्यान मागुया.